आजगाव, हंजुणा आणि बाडे ह्या रस्त्याची स्थिती दिसान दीस वायट जायत आसा. खड्डे दिसान दीस वाडत आशिल्ल्या खातीर जायते अपघात घडल्यात. बेगोबेग दुरुस्ती करपाची गरज आसा अशें थळावे सांगतात. परिस्थिती वायट जावच्या पयलीं बेगोबेग कारवाय करची अशी शिटकावणी काँग्रेस कार्यकर्त्यांनी दिल्या. We are suffering from so long. How many days we are suffering because of this not holes over here. At least PWD they should do something for us now. They should now already sunshine is the thing is there. They should put some damper or something over here. But I don't know what they are trying to do. I don't know. Please tell them to do it. आजगाव, अंजुणा आणि बाडे ह्या कितल्याशाच गावांक जोडपी हो रस्तो आता प्रवाशांचे दिसपट्टे संघर्ष जाता. गणेश उत्सव चालू आशिल्ल्यान गांवांतल्या लोकांक गणेश मुर्ती वाहनांतल्यान व्हरची पडटा. रस्त्याची वायट स्थिती आनी खोल खड्ड्याक लागून प्रवाशांक मुर्तीचें लुकसाण लेगीत जावंक शकता. भौशीक बांदकाम खात्यान बेगोबेग खड्ड्याची दुरुस्ती करची ती भरची अशी खर मागणी थळाव्यांनी केल्या. तांणी 3 दिसांची मुदत दिल्या आनी कारवाय ना जाल्यार निशेध करतले अशी शिटकावणी दिल्या. आज आमी दत्त शिराकडाचे जावन आसा वेल्ला टू अंजुणा परत आसगांव जावं हांगासर पर्रा वचोंक मेळटा जावं कालांगूट वचोंक आनी ही जावन आसा मेन स्ट्रीट. आमी मेन स्ट्रीट कित्याक म्हणटा पळयत जाल्यार तुमी हांगासर पळोवंक शकता. हेजे होणके पडले आनी हे सायडीक एक स्कूल आहा आनी हांगासर प्रत्येक टायमार पयशे जाल्यार एक खंय ना खंय एक्सिडंट जाता. हालींच 3 एक्सिडंट जाले आनी हांगासरले जे लोकल आहा पळय ते सांगयता की हांगासर 3 एक्सिडंट जाले. हांव म्हणटा आतां चवथीचो टायम आनी हेच रोडान आतां लोक गणपती घेवन वयतले. हांव म्हणटा की आमचो गणपती हो सिस्टर आहा आतां वयता आसतना कितें ताका हात मोडलेलो जावं कितें ते खंय तरी ह्या लोकांक खंय तरी हें आसतलें. म्हण हांव मागता कितें आतां चवथीचो टायम हेंच्यांनी हें काम पयलीं करूंक जाय आसलें. वयता थंय पयशे जाल्यार होणक्यांचें हें आसा आनी आमी थंय तुका दुसऱ्या सौरव जंक्शन टू बाद्या थंयसरूय पयला आनी थंयसरूय पयला तो रोड आहा पळय सगळो पिड्ड्यार जाल्लो आसा. आनी जे कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन मागता की हेंच्यांनी बेगीनल्या बेगीन हो 2-3 दिसां भितर हें करपाक जाय. नाजाल्यार इनकेस जायना जाल्यार आमी काँग्रेस लोक हें करून दाखयता. कित्याक हे लोकांचे खंय ना एक्सिडंट जावन जीव वचपाचें हें आसा आनी जे लोकल आहा पळय यो वच करता हांगासर. सो हांव हे इतलेंच सांगता ह्या चवथी पयलीं तर करिना जाल्यार आमी काँग्रेसचे लोक आसा पळय हे जे शिवोले ते आमी करून दाखयता चवथ जावन.